मोगाच्या भावांनो भयणींनो, तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता. सांगत आस जेजूच्या जल्माचे शुभाशय पटयता. कालच्या दिसा आमी सोम्याच्या जननाची परब आचरण केली. क्रिसमस फेस्त आचरण करून आमच्या मोगाच्या मनशा संगी जेजूच्या जल्माचो संतोश आमी वांटून आसा. ह्या वखदा आयच्या दिसा आमच्या कुटुंबा जिविताचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करूंक परत संगता मेळ्ळ्या. आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांक जी आमच्या संगी आमच्या घरांत आसात, ह्या परगांवांत आसात, तांकां सोमेस्तांक एक घडीभर आमी सोम्या समोर आतां दवरया. आमचें कुटुंब पवित्र आत्म्याचें खरें मंदीर जावन आमी बांदून हाडच्याक प्रत्येक जावन सोम्याचो आधार आमी मागया. हें गीत आतां गायता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यां खातीर प्रत्येक जावन आमी मागया. काळीज मोचे सोम्या मंदीर तुझे, काळीज मोचे सोम्या मंदीर तुझे, ये सोम्या राव तू काळजान मोच्या, ये सोम्या राव तू काळजान मोच्या, काळीज मोचे सोम्या मंदीर तुझे, काळीज मोचे सोम्या मंदीर तुझे, ये सोम्या राव तू घरान मोच्या, ये सोम्या राव तू घरांत मोच्या, काळीज मोचे सोम्या मंदीर तुझे, काळीज मोचे सोम्या मंदीर तुझे. सोम्या, म्हजें काळीज तुजें मंदीर, म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत, म्हज्या आत्म्यांत तूं रावूंक कशें थाय, म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत तूं रावूंक कशें थाय. आज तुका म्हज्या काळजांत, म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत हांव स्वागत करतां. सोम्या, तूं आमचें कुटुंब सोलोवन व्हरूंक आमचे संगी राव. म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तुका मानवोचें तें भागी कुटुंब बांदून हाडूंक आमी सांगाता मेळोन वावुरच्याक सोम्या, तुजी कृपा म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांक तूं लाभय. जो जेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सांत पावलान एफेस घरांक बरयल्लें पत्र 3रो अवस्वर 15व्या वळींत आमी अशें वाचता. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव बापा थावन घेता. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव बापा थावन घेता. म्हज्या भावनो भयणींनो, सांत पावलो ह्या उतरा मुखांतर आमकां कितें सांगूंक आशेता की आमी हर एकली जी कुटुंबांत जियेता, की त्या कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं म्हणटाना आमी कुटुंब म्हणटा, ही सकट सांगाता जियेत आसतना अकस्मीत जावन आमच्या कुटुंबांत आमी सांगाता येवंक ना. वी आर नॉट अ फॅमिली बाय एक्सिडेंट. अकस्मीत म्हळ्यार एक्सिडेंट, या नॉट जस्ट बाय चान्स. नो, सांत पावलो आमकां सांगूंक आशेता आमी हर एकली आमच्या कुटुंबाचे सांदे जी सांगाता आसा ते विशेष देवाच्या मांडावळी प्रमाणे. देवाची ती विशेष मांडावळ जावन आसा. एका कुटुंबांत
आवय बापूय भुरगीं सांगाता ते जियोचें. आनी हांव मोगाच्या भाव भयणीनो एक वर्तें सत हांगासर आमकां उगडावपें जाता की आमच्या कुटुंबाचे सांदे जी कोण जावन आसात, हर एक आमच्या कुटुंबाचे सांदे ती देवाची आमकां वर्ती देणी जावन आसात. The members of our family are precious gift of God to us. आनी म्हाका हे वर्तें सत आमी केदाळा समजून घेता. सम्याक मानवोवची ती बरी कुटुंबां, भाग्यवंत कुटुंबां, जेजू मोरी आनी जुजे बरी आसली ती कुटुंबां आमी बांदून हाडूंक शकता. जेदवा हे सत आमी समजना आमचेच संवसार चिंतपा प्रमाणे आमची कुटुंबां आमी बांदून हाडूंक पळयता. आनी ह्या मुखांतर विशेश तराचो घुस्पोड गोंदळ आमच्या कुटुंबांनी घडटा. तर म्हाका आज आमी समजोवंक प्रयत्न करया की ते देवाच्या आतां योजना खाल आमची कुटुंबां आमी बांदून हाडूंक गरजेचें गी म्हणून कितें संगती आसूंक जाय. आमी जाणा एक रुचीक रांदप करी जाय तर ताका थोडे वस्तू त्या त्या प्रमाणा प्रमाणे घाली जाय. कसले वस्तू त्या रांदपांत आसा जाय ती जावंक पुरो, ती कडी करची या आनी कितें नुस्तें करचें कितें जावंक पुरो, कसले संगती तातूंत घाली जाय आनी खंयच्या प्रमाणार ते घाली जाय आनी कशें ते घाली जाय. म्हळ्यार रांदप करतना खंयच्या वेळार ते घाली जाय, कितले वेळ, खंयच्या कितलो उजो ताका आसा हे सकड म्हणटा हांव द प्रोसेस. कितें घालचें म्हूण कळ्ळ्यार मात्र पावना, कितें घाल्ल्या फुडें रांदप सारकें जायना. कितले कितले घाली जाय ताचें प्रपोर्शन म्हणटा आमी तेंय सारकें आसूंक जाय. आनी ते कशें घाली जाय, खंयच्या वेळार घाली जाय, कितलो ताका उजो करी जाय, कितले वेळ उकडी जाय, हे सकड मोगाचें न्हू आमी सारकें समजल्यार मात्र केल्यार मात्र तें रांदप रुचीक जाता. आमचे कुटुंबा जिविती एक बऱ्या रांदपाक, एक बरें रुचीक जेवणाक आमी सरी करी येता. जर थंयसर गरजेचे संगती आसात, सारक्या प्रमाणार ते आसात आनी सारके रितीन ते आसात तर एक रुचीक जेवणा बरी एक धादोसकायेचें कुटुंब आमचें जाता. जर तें सारकें नात एकच कशें थोडे फावटी रांदप रांदलें थोडे फावटी तीख जाता, थोडे फावटी चाप्पे जाता, थोडे फावटी खार जाता आनी थोडे फावटी तातूंत आमटान सड जालें जाल्यार आंबोट जाता. अशें खंयचें सड घालां तें आमकां दिसता या खंयचें उणें आसा तें आमकां दिसून येता. सारके रितीन जायना तें जेवण धादोसकाय जायना. आमची कुटुंबां मोगाच्या भावानो भयणीनो खरेंच रुचीक रांदपा बरी, रुचीक जेवणा बरी तें जायचें ही आमची आशा. आनी ह्या खातीर कितें गरजेचें थोडे संगती आज आमी समजोवंक प्रयत्न करया. इंग्लीश भाशेंत मोगाचें न्हू कुटुंब म्हणल्यार शब्दाक फॅमिली म्हूण आमी म्हणटा. फॅमिली FAMILY ही 6 अक्षरां आसात. त्या फॅमिली म्हणल्यार शब्दांत ह्या 6 अक्षराक समज जावन 6 संगती आज तुमच्या मुखार हांव दवरतां. कालच्या दिसा आमी जेजूच्या जल्माची परब आचरण केली आनी फाल्यांच्या दिसा आमी भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता. ह्या वखदां आमच्या कुटुंबाचेर एक वर्ती नदर घालूंक आज हो वर्तो अवकाश आमकां जावन आसा. पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या कुटुंबा जिवितांत भोव गरजेचें जावन आसा तें F अक्षरा समज जाल्लें फेथ म्हणटा आमी. फेथ भावार्थ फेथ. क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाचें कुटुंब जावन आसा. अमोरिस लेतिसिया म्हणल्या त्या पत्रांत आमच्या पापा फ्रांसिसान थोड्या वर्सां आदीं कुटुंबा जिविता विशयांत सविस्तार रितीन विवरण दिलें आसा. क्रिस्ती कुटुंबाची
कुटुंबां कशें आसा जंय म्हणल्या विशयांत तो आमकां सांगता. आनी तांतल्या एका आर्टिकलान तो म्हणटा क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंबां बांदून हाडचें हर एका क्रिस्तांवाची जबाबदारी जावन आसा. इट इज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी क्रिश्चन टू बिल्ड क्रायस्ट सेंटर्ड फॅमिली. क्रिस्ती कुटुंबां बांदून हाडचीं म्हळ्यार क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंबां. आमची कुटुंबां भावार्थाची कुटुंबां म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर जेजू क्रिस्ताक आमी केंद्र कुटुंबाचें जावन घेता. वी एक्सेप्ट जीसस एज द सेंटर ऑफ आवर फॅमिली लायफ. तो आमच्या जिविताचें आमच्या कुटुंबा जिविताचें केंद्र जाता. आमी केंद्र म्हणटा आसतना सेंटर म्हणटा आसतना ताका चड गमन दिता, चड इम्पॉर्टंट दिता. थंय थावन आमचे सकयल हेर संगती उब जातात. केंद्र म्हळ्यार अर्थ तो, द सेंटर म्हळ्यार तो अर्थ, चड प्रामुख्यता. जेजूक आमच्या कुटुंबा जिवितांनी चड प्रामुख्यता दिवचें, अदीक प्रामुख्यता दिवचें. मेकिंग हिम द सेंटर ऑफ आवर फॅमिली लायफ म्हळ्यार कितें जावन आसा. म्हाका न्हू आज आमी समजता सबार संगती आमकां कुटुंबांत करूंक आसतात. आमकां सबार जबाबदारी आसा. जर तर आमचो संबंद जेजू ते गूण दवरन आमच्या कुटुंबाची ती जबाबदारी आमकां आसा. जावं पुरो आवय बापायक तांची जबाबदारी, जावं पुरो भुरग्यांक तांची जबाबदारी, युवजनां तांची, मलगड्या कुटुंबांत आशिल्ल्यांक तांची जबाबदारी, हर एकल्यानी तांची तांची जबाबदारी जेजू क्रिस्ताक तांच्या जिणेचें केंद्र जावन घेवन केदाळा केल्ली आसा. सोम्या जेजूक मानवच्या बरी हांव म्हजी जबाबदारी करता म्हणलें चिंता मोतीन घुसोवन त्या प्रमाणे जर आमी जियेता तर म्हाका न्हू जेजू क्रिस्ताक आमच्या कुटुंबाचें केंद्र जावन आमी घेता. जर जेजू क्रिस्ताक मानवचें बरी हांव करता म्हणलें चिंता आमचें देना. म्हाका कितें बरें दिसता तें हांव करतां, म्हाका कितें सारकें दिसता तें हांव करतां. जर तसलें चिंताप आमचें तें आसा, आमची जबाबदारी करता आसतना तशें आमी करता तर थंयसर क्रिस्ताक पयलो जागो, केंद्रीत जागो आमच्या कुटुंबांनी ना. म्हाका थोडे बडी मोती घेवचे एक विशय. आमची भुरगीं सबार जाणांची भुरगीं ट्युशनाक वतात या इस्कालाक वतात. इस्कालाक गेल्ल्या उपरांत पाटी येता आसतना सबार आवय बापाय भुरग्यां लागीं सारतात. पुता आज मॅथ्सांत कितें शिकयलां, कितें सांगलें, कितें होमवर्क दिलां, या इंग्लिशांत या सायन्सांत, या आमी आवय बापाय विचारतात, समजून घेता भुरग्यांक सारकें समजलां गी, शिकलां गी म्हणून. पूण म्हाका मोती घेवचे एक सवाल. तीच भुरगीं दोतोनेच्या क्लासीक वेतात. आयताराच्या दिसा दोतोन आसता, थोडे कडेन शेनवाराचें आसता. दोतोनेची क्लास जावन भुरगीं पाटी येता आसतना कितलीं आवय बापूय आज हे सवाल भुरग्यांक विचारतात. आनी म्हाका न्हू जर ही व्हरती जबाबदारी आवय बापायन तांच्या भुरग्यांच्या पवित्र स्नान वेळाक आनगेली, भावार्थान ह्या म्हज्या भुरग्याक वाडयतलो म्हूण सांगिल्ली ती आमी पाळिना. क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंबां म्हाका न्हू भावार्थाची कुटुंबां आमी खंडीत बांदून शकना. आज आमची भुरगीं सबार जाणां आमी जाणां विविध तराच्या तरणाटपणान वायटाक वतात. विविध तराच्या तेंते सवाक ते बली जातात. वायट संवयो तांचे ते उब जातात. अविधेयपण विशेश रितीन भुरग्यांचेर दिसून येता. कित्याक हांगासर एक जबाब म्हाका न्हू जावन आसा, भावार्थाची बुन्याद सारकी घालच्याक आमी सुकोवन पडल्या. तर भावार्थ गूण आसा जे सांग पावलो आमकां सांगता. कोलोसिकारां बरयल्लें पत्र 2 अवस्वर, कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6. तो म्हणटा भावार्था मारिफात क्रिस्त तुमच्या काळजांनी बिडार करूं, तुमच्या जिणेची पाळां क्रिस्ताच्या मोगांत तुमी ती रोमोवन आसो. क्रिस्ताच्या मोगांत तुमच्या जिणेची पाळां रोमोवन आसो. आमच्या जिणेची पाळां क्रिस्ताच्या मोगांत आमी रोमून दवरिजे म्हणून
सांपावलो आमकां उलो दिता. जर भावार्थ खरो आमच्या कुटुंबांत ना, जर देवा तें खरो विश्वास पातयेन आमच्या कुटुंबांनी ना मोगाचें न्हू, तवळ तें तसलें कुटुंब भियाचें कुटुंब जाता. भें सड तसल्या कुटुंबांत राज करता. वेर देर इज नो फेथ देर इज फियर. अपधैर्य म्हळ्यार भें रास करता. आनी तें भें सड आनी सड उपजत आसतना फ्रिक्शन म्हळ्यार घर्शण म्हणटा आमी, फ्रिक्शन तें स्टार्ट जाता. कुटुंबा जिवीत एकामेकांत कितेंय उलयल्यार कुडलें ताच्या विरोध पण उलोवचें, झगडें हें आरंभ जाता. भावार्थाच्या बुनादेचेर जर आमचें कुटुंब आमी सारकें बांदीन हांव तर पयलें मोगाचें भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबाक भोव गरजेचें भावार्थ. दुसरें जावन आसा अक्षर ए अक्षरा संबंद जावन हांवें दिवचो शब्द एक्सेप्टन्स म्हळ्यार स्विकार करचें. आमी एकामेकाक स्विकार करूंक आसा. द वे वन ही इज, आय एक्सेप्ट द अदर पर्सन इन माय फॅमिली एज ही ऑर शी इज. मोगाचें न्हू, आमच्या कुटुंबाचे कोणीय संदे परफेक्ट न्ही. नोबडी इज परफेक्ट, कोणूच परफेक्ट न्ही. अरे एकले आमी अस्कत. तर आमचे अस्कत काय आमी वळखून घेता आसतना, हांव अस्कत म्हूण समजत आसतना म्हजी भाव भयणी, म्हज्या आवय बापूय, म्हज्या हेर कुटुंबा संदे हर एकले अस्कत तांकां हांवें आसल्या प्रमाणे स्विकार करूंक आसा. जेदवा हांव स्विकार करतां, देवाची ती वर्ती देणी म्हूण स्विकार करतां, सोडून घडिल्ल्या वेळार तांकां हांव बोगसूंक शकता. सबारपण मोगाच्या भाव भयणीनो, कुटुंबांत बोगसन असो स्पिरीट उणें जाता. केदाळा आमी एकामेकाक स्विकार करिना. आनेकल्याची दुरां आमी सांगता, आनेकल्याचे आमी खेबडाव आमी करता. आनेकल्या विशयांत कितें वायट आसा तें काडून तें सुक्त दाखोवन दिवंक आनी चार जाणांक सांगूंक वेता. कित्याक त्या व्यक्तीक स्विकार हांवें करूं ना म्हज्या कुटुंबा संद्याक. त्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कुटुंबांत हांवें हर एका संद्याक तांच्या बऱ्या गुणां सोवें, तांच्या वायट गुणां सोवें हांवें स्विकार करूंक जाय. हें भोव गरजेचें. जर थंयसर स्विकार करचो तो स्पिरीट ना, ते दाडा एग्रेशन स्टार्ट जाता. हर एका उतराक आमी विरोध पण व्यक्त करता आनी एरोगन्स वाडटा. एग्रेशन विरोध पण येवचें आनी एरोगन्स म्हजेंच जायचें, हांवें सांगल्या बरें जायचें असलें चिंता मोगाचें न्हू आमचें तें वाडोवन येता. तिसरें मोगाचें न्हू, आमी आमच्या कुटुंबांत गरजेचें तें आसूंक जाय. यम अक्षरा संबंद जाल्लें तें मॉडरेशन. इंग्लिशान मॉडरेशन म्हळ्यार कोंकणींत मीत म्हूण अर्थ जाता. मीठ न्हय, मीत. आतां मीत म्हळ्यार कितें? आमी पळयलां तकडींत एक इस्ला सायडीन फातोर आसता आनी एका सायडीन कितें आमकां वस्त दवरूंक आसा ती आमी दवरता. ती चड दवरून येता आसतना फातोर वयर येता आनी बॅलन्स जाता तकडेचेर. ताका आमचें बॅलन्स मीत सांबाळची. आमचें कुटुंबा जिवीत एका बॅलन्सार आसूंक जाय. अशें आसूंक नजो, इम्बॅलन्स जावं नजो. इक्विलिब्रियम गेलें जाल्यार मोगाचें न्हू आमचें कुटुंब उरना. हर एका संगतींत मीत आसूंक जाय. मीत, बॅलन्स जावं पुरो आमच्या खाना जेवणांत मीत आसूंक जाय. आमी करच्या मनोरंजनांत मीत आसूंक जाय. आमी घालच्या वस्तुरांत न्हेसनांत सारकें रितीन मीत आसूंक जाय. मानसुगी थंयसर आसूंक जाय. मोगाचें न्हू, जर तर तें ना आमचे कुटुंबा जिवितांत इम्बॅलन्स जाता. आमच्या मदीं कुटुंबाच्या संबंदांत एकामेकाक गौरव दिवचें तसलें तें मीत आमी म्हणटा तें आसूंक जाय. हांवें कितेंय करीत म्हणल्यार चिंतप जायना. म्हाका एका म्हज्या कुटुंबांत एक जबाबदारी आसा, ती जबाबदारी संबंद जावन हांवें जिवंक आसा. म्हजी मीत हांवें सांबाळूंक आसा. हें भोव गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू, आजकाल आमच्या कुटुंबांनी मालगाडी जर आतां जाल्यार मालगाड्यांक मेळचो तो गौरव उणो जावन येता. एका काळार मालगाडी आमच्या कुटुंबाची दिर्वें जावन आसात म्हणल्यार एक चिंतप आशिल्लें. दे आर द ट्रेजर ऑफ अवर फॅमिली. दिर्वें तांच्या जिवितांत तांणी जोडिल्लो व्हडलो अणभव आसा.
तो अणभोगू ती मुखार तांकां जोडिल्ली ती जाणवाय आमकां जोगतें मार्गदर्शन दिवंक शकता. आनी आज शिकाप सरता आसतना आमच्या मालगडा शिकाप ना जावंक पुरो, उणें शिकप आसा जावंक पुरो, तांचे चिंतून आमी कितें शिकोवंक आसा म्हणलें चिंताप तरणाट्या तें वाडोवन येता. आनी ह्या वरवीं मालगडा मेळत आशिल्लो तो गौरव, तो मान आज उणोवन जावन येता. मीत आमच्या जिविताची मोगाचें न्हू आमच्या कुटुंबांत आमी होगडायल्ल्या बरें दिसता. कितलीशीं मालगडे आमच्या कुटुंबाचे सांदे आज आपल्याच घरांनी संतोशान आपल्या भुरग्या बाळा सवें मोगाच्या मनशाच्या जिवनाच्या बदलाक आश्रांनी आज आसात. असले संगत आमचे आज कुटुंबा जिवितांत घडून आसा. मोगाचें न्हू मीत आमच्या कुटुंबाची इम्बॅलन्स जाला गी हे सवाल आमच्या मुखार येता. केदाळा मीत सारकी ना, आमी मेटिरियलिजमाक वेता, म्हळ्यार संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान आमी वचूंक प्रयत्न करता. वस्तूच आमचें सर्वस्व म्हूण आमी चिंता. आध्यात्मीक जिविताचेर आमकां आसा जें आसलें तें गमन उणें जाता. आमच्या माग्न जिविताक दिजें आसलें तें प्रामुख्यता उणें जाता. आमचो वेळ सक्कड संवसारी संगतेकच वेता शिवाय आध्यात्मीक माग्न जिविताक वेळ उणो जावन येता. वैयक्तीक रितीन ह्या कुटुंबान सांगाता येवन मागचें. आजकाल म्हाका मस्त उणें जाला. टीव्ही या हेर कंप्युटर या हेर गॅजेट्स आमचो वेळ घेतात. असले म्हाका मीत आमी आज होगडाय लागी आमच्या कुटुंबांत आमी विचारचें भोव गरजेचें. आनी ती मीत आमी कशी सांबाळचें हें आमी आज समजून घेवचें. चवथें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो अक्षर आई, FAMI. आई अक्षरा संबंद जावन आमच्या कुटुंबांत जाय आसलें इंटिमसी म्हळ्यार इंग्लिशाचो अर्थ आसा लागशिलो तो संबंद. इंटिमेट फ्रेंड्स म्हणटा आमी, लागशिलो संबंद, हाय बाय संबंद न्हय. आमच्या कुटुंबां सांद्या संगी आमकां एक तो भोव लागशिलो संबंद भुरग्यांक आवय बापाय लागीं, आवय बापाय भुरग्यां लागीं, भाव भयणी थंय, ह्या मालगडा थंय, कुटुंबाचे हेर कोण सांद्या आसता थंय एक लागशिलो संबंद म्हज्या भाव भयणीनो केदाळ आसा. तवळ आमकां अनेकल्या संगी उक्त्यान कितें सांगूंक आसा तें वांटून घेवंक सुलाभ जाता. आजो लागशिलो संबंद उणो जाता आसतना मोगाचें न्हू आमचें जिवीत मॅकॅनिकल जाता. मॅकॅनिकल संबंद म्हणटा आमी या प्रोफेशनल संबंद म्हणटा. आमी खंय एखाद्या दफ्तरान काम करतना थंयसर प्रोफेशनल रिलेशनशीप आमी दवरता. वय म्हाका एक जबाबदारी आसा, म्हजें काम आसा, म्हजे सांगाता वचचें ताचें काम आसा, त्या कामांत आमी एक संबंद आसा आमचो करता. पूण कुटुंबा जिवीत एक प्रोफेशन न्हय मोगाच्या भाव भयणीनो. कुटुंबा जिवीत एक वोकेशन, एक आपोवणें. देवान आमकां दिलें तें वर्तें देणें, तें देणें आमी वळखून घेवचें जे तर आमचो संबंद भोव गूढ जायचे, भोव लागशिलो जायचे. आनी ते दाळा एकामेकाक समजून घेवंक आमकां साद जाता. एकामेकाक समजून घेवन सोडदोडच्या स्पिरितान जिवंक आमकां साद जाता. कोलोस्करां बरयल्ल्या पत्रांत 3रो वस्वर आमकां सांगता. 12व्या वळींत आमी वाचलें जाल्यार देवान विंसून काडलेलीं तुमी ताका मोगाची, ह्या खातीर तुमचें तें दिनपणाचें, माया मोगाचें, कालतेपणाचें, सस्निकायेचें काळीज आसूंक जाय म्हणटा सांपाव. लागशिलो संबंद मोगाचें न्हू अशेलें काळीज आमचें तें रुता करता. दिनपणाचें, सस्निकायेचें, मोवाळायेचें, कालतेपणाचें हें काळीज बोगसाण्याचें काळीज. आनी जर तर थंयसर इंटिमसी ना, लागशिलो संबंद ना, इंडिफरन्स जाता. इंडिफरन्स म्हळ्यार कालेंय करून दी, म्हाका कांय पडोवन वचोना, तसलें चिंताप इंडिफरन्स म्हणटा आमी. ना मोगाचें न्हू आमच्या कुटुंबा सांद्यांनी बरें जाता आसतना संतोश आमी पावता. तशेंच वायट जाल्ल्या वेळार आमकां दूख भोगता. कित्याक लागशिलो संबंद आसा अशें आमी करता, नाजाल्यार कितेंय जावं दी म्हणून आमी चिंता. जर तर म्हजो दोळो दूख आसा या पांयान दूख आसा, म्हाका दूख भोगता, सगळ्या म्हज्या कुडीक दूख भोगता. कुटुंबाचे खंयचे आमचे सांदे सलवणी अनुभव करतना वायट आवड जाता. मोगाचें न्हू आमचें तें केन्ना लागशिलो संबंद आसा, ताका त्या वायटांत कशें भायर हाडचें, ताका ह्या कश्टांत कशें परिहार करचो, सांगाता मेळोवन
आमी वावरूंक शकता त्या लक्षिला संबंदांत. आनी 5वें अक्षर म्हाका जेन्ना एल जावन आसा ताका संबंद जालो शब्द लिजनींग म्हळ्यार आयकुचें. आमकां उलोवंक मस्त संगती आसात मोगाचें न्हू, पूण आयकुचें भोव गरजेचें. कुटुंबाच्या आमच्या सांद्यांक एकामेका थंय आमी उलोवन आयकुचें. आज आमकां वेळ मस्त उणो जाला. पापा फ्रांसीसाच्या त्या आमोरीच्या पत्रांत एक सांगता, कुटुंबादारांनी सांगाता मेळोन आपले मोबायलान कितें गायदेस चक्कर बंद करून हर एक दिसा 15 मिनटां मनीस सांगाता बसून उलयसाय म्हणटा तो. एकामेका आयकासाय. त्या दिसा कितें सक्कड घडलें, कितें सक्कड जालें तें आमी शेअर कर जावन एकला थंय. कुटुंबाच्या हेर सांगा थंय आमचो संतोश, आमचे कश्ट, आमचे दूख आमी एकामेका थंय वांटून घेवंक. आनी त्या दाडा मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां त्या गूढ संबंदान जियोंक साद जाता. जर आमी तो संबंद तो एकामेका आयकोंक प्रयत्न करिना जाल्यार आमी एकामेकाचे ते अवगूण आशिल्लें दुसऱ्यांक दिवंक प्रयत्न करता. लिजनींग वेन फेल्स लीकिंग स्टार्ट्स. लीक जाता. कुटुंबाचे घुटू कितें कुटुंबा भितर दवरचे आशिल्ले ते भायर हेरांक दिवंक येता. लीक आमी करता आनी कुटुंबाचेंच नांव पाड जाता. कुटुंबाचेच ते मान मोरया सक्तत आमी होगडोवन घेता. म्हाकाच्या भाव भयणीनो आयकुचें भोव गरजेचें. एकामेकाक आयकूंक आमी वेळ दिवचो. सभा संगती हेर आमकां आयकूंक आसात, पूण कुटुंबाच्या सांद्यांक एकामेका आयकुचें. आनी मागीर म्हाकाचें न्हू वाय अक्षर आसा त्या अक्षरा संबंद जावन यर्नींग फॉर द वेलफेअर ऑफ द फॅमिली. यर्नींग फॉर द वेलफेअर ऑफ द फॅमिली म्हणजे कुटुंबाचें बरेंपण आशेवन हांवें कितें करी येता ही चिंता मोगाच्या बाबतींत हर एक सांद्यांत जदवा ही चिंता आसा. म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर हांवें कितें करी येता, म्हज्या कुटुंबा सांद्याच्या बरेपणा खातीर हांवें कितें करी येता. हे सवाल आमच्या दोळ्या मुखार दवरून मोगाचें न्हू आमी चिंत आसतना आमकां ल्हान ल्हान संगतींनी वर्त्या रितीन त्याग असो सक्रिफायस असो स्पिरीट आमचे ते उदेता. आनी एका संद्या खातीर इल्लो त्याग करूंक इल्लो सक्रिफायस करूंक आनी एका कुटुंबाच्या म्हणजे संद्या खातीर आमी इल्लें सडीत मापान उत्तेजन दिवंक प्रोत्साहन दिवंक बरें केल्ल्या वेळार ताका आनीकय चड बरें करूंक उत्तेजन दिवंक आनी कितेंय सोडून घडल्या वेळार तें समजून घेवन मोगान तें तिदवूंक मोगाचें आमकां साथ जाता. मोगान आमी आनी एका व्यक्ती सूख केल्या वेळार तिदवीत आसतना मोगाचें न्हू त्या व्यक्तीक आनीकय चड बरें जावंक व्हरतो अवकाश मेळटा. मात्र न्ही त्या मुखांतर कुटुंबाचो संबंद आनीकय घट जाता. जेजू मोरी आनी जोजे हांचे कुटुंब मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मुखार आसा. भाग्यवंत कुटुंब म्हूण आमी म्हणटा. फाल्यां ते फेस्त आमी आचरण करता आनी ह्या संदर्भी जेजू मोरी आनी जोजेच्या ह्या कुटुंबाक आमची हर एक कुटुंबां आमी समर्पण दिवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागतां. आयच्या मिसाचे इरादेश जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पिडेता डेनिस कोयल्लो आनी काजारी दिसाक वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पिडेतात सुनील आनी ट्रेसा डी आल्मेडा दुबय तावन जॉस्ली आनी झीना मोरस सिद्धकटे तावन आनी तशेंच अर्गां मीस पिडेतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर तावन शांती नोरोन्ना कुवेट तावन आनी इरेद्या बसत मीस पिडेतात जॉयसन डिकोस्टा कुर्ला तावन बऱ्या भलायके खातीर नजीबा अल्घानीम कुवेट तावन आनी तशेंच बऱ्या भलायके खातीर लिना सरावो अहमदाबाद तावन आनी तशेंच सरले आत्म्या बसत आमी मागया. देवादेन मेरी फेर्नांडीस आनी पुलगोदींतल्या आत्म्या बसत मीस पिडेता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादेन फ्लोरीन गोम्स सागर तावन देवादेन पावलीन पेद्रू फुटाडो कारवार तावन देवादेन हेरल्ड पिंटो निर्मार्गा तावन देवादेन सेलीन फेर्नांडीस अंधेरी वेस्ट तावन देवादेन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट तावन देवादेन हेनरी डिसोजा अंधेरी तावन देवादेन मेरी आनी डॉल्फी मास्करिनास विक्रोली तावन देवादेन फातिमा एलन अबुधाबी तावन हे सर इराद्या बसत आनी आमच्या इराद्या बसत आमी मागया आनी मेस्ताच्या बलिदानाक आमी आयती जावया.
Sumiyak Dinwasya Bukand, H5, page 229. Jesu baळ सलमला संतोष पाव्या डोलवा कावरे निदला पोळे राव्या ओळव्या संगी संतोष बरीत गीता गाव्या गवळ्या संगी मोगा बरीत गाणी काढ्या रातूच वाढल्या क्रिस्ता जनना वाट दाखयल्या बिचीत नेकेत्रान सर संतोषला दैविक आनंदान संसार बऱ्या शांती समाधान जेजू बाळ जल्मला संतोष पाव्या गर्वा खावणे निदला पोळे राव्या ओळव्या संगी संतोष बरीत गीता गाव्या गवळ्या संगी मोगा बरीत गाणी काढ्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचा एक तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आज डिसेंबराची 26 तारीख कालच्या दिसा आमी नेताल्या फेस्त आचरण केलें आनी आयच्या दिसा पयलीं सभा आमकां सान स्टेफनाचे फेस्त आचरण करूंक उलोव दिता. सान स्टेफन लोकांची सेवा करचे खातीर धर्मदितान ताका वेंचलें जावन आसा. ताणें देवाची आनी लोकांची सेवा बऱ्यान केली आनी आखरेक आपलो जीव ताणें तांकां दिलो. आमी जेजूचे पाटलावदार जावन आसा, खरे क्रिस्तांव जावन आसा. आम्हा सर्वांक पेल्यांची सेवा करूंक आपोवणें आसा. सबार फावटी आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक फाटीं सरता. तेसल्या घडये खातीर देवातावन आनी एकामेकातावन भगसाने मागया. संगात आमी म्हणया, हांव पातकी सदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसार सांगता. मनान चिंतून तनाव उसरून वायट आदरून आनी प्रेसरून हांवें जायतीं पातक्यां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भुरगेंचा संकार मरी सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकवत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससना जिविताक फावो. आमेन. Sumiaka Klutker, Sumiaka Klutker, Krista ka Klutker, Krista ka Klutker, Sumiaka Klutker, Sumiaka Klutker. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, Utsargi Ani Shanti Tacha Ista Somsari Sarves Pora Deva Sargi Charaya Sar Podvedar Deva Baba
आम्ही तुका 3 वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागंता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिळी तू संसाराचे पाप करताय आमची जागृत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा आपणाक उदक दितल्या बक्षण्या मागून भगवान स्टेपनान आपलो प्राण सोडलो आनी असो तो ससनच्या जिवितांत जल्मलो हो तसो जैतवंत असो मोग समरमून आमच्या दुस्मानाक बक्षूंक आनी तांचो मोग करूंक आमकां कृपा दी म्हणून आमी मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याच्या एकपरांची येता आनी रजत चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. स्तेफान देवाचे कृपेन आनी सक्तेन बरोवन लोकां मदें व्हड व्हड असर्या आनी कुणां दाखोवंक लागलो. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोगो सभेचे थोडे जाण मुखार येवन स्तेफाना लागीं तर्काक रावले. हे सिरेनच्या अलेक्सांद्रियाच्या सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजींतले. पूण स्तेफानाचे जाणवाये आनी पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोध वादविवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना. हें आयकून निती सभेच्या संध्याच्या काळजांनी राग शिजलो आनी ताचेर तांणी दांत किरलेले. पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान भरून सर्गाक दीस लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या संध्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले खान दंपले. उपरांत सक्कळी ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर व्होवन व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीघरांनी आपली वस्त्रां सावल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयां सरशीं दवरलीं. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतालो, सुमया जेजू म्हजो ओत्मो तुज्या हातांत घे. देवाचें उतर हें. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो ओत्मो ओपून दिता. तुझ्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. जा तूं म्हजें कळप म्हजो थारो, जा तूं म्हजें कोटे म्हजे भद्रतेचो आसरो. वय खरेंच तूं म्हजें कडप आनी म्हजें कोटें देखून तुज्या नांवा प्रमाणें म्हाका वाट दाखोवन चलय. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा म्हज्या विश्वासी देवा. तुजो निरंतर मोग पळोवन हांव संतोशान उल्हासतां, कित्याक म्हजें निर्भागपण तुवें देखलय. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हजी पाड दनितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या सेवकाचेर फांकय. तुज्या कळांतल्या मोगा पासो तूं म्हाका सोडय. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. उद्गार. Alleluia. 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 Alleluia.
सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोबे असो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तोळू जेजून 12 जाणांक अशी ताकीद दिवन म्हळें, मनशा लागीं 17 चला, कित्याक ते तुमकां निती सभा हातीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जरबान मारतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरकत्मसू तुमचे उदेशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धर्म दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पटलावदार म्हणले खातीर सुमेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ पावन आनी भयणीनो, काल डिसेंबरची 25 तारीख सगळ्या संवसारार नेताला फेस्त व्हड्या संतोशान आचरतले. आनी आज 26 तारीख 20 आनी 6 तारीख ह्या दिसाक बॉक्सिंग डे म्हूण आपयतात. बॉक्सिंग डे म्हळ्यार घरा भितर बसून गट गमत करून एकामेकांत बॉक्सिंग करचें न्हय. ह्या बॉक्सिंग डेचो उद्देश जावन आसा आमचो संतोश दुसऱ्या ते वाडून घेवचो. गरजेवंतांक खमकेचो हात दिवचो. जे कितें आमचें तें आसा तें दुसरें तें वाडून घेवचें. जावंक पुरो जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयारी करतना आमी थोडो त्याग करून थोडे पयशे या खंयची वस्तू एकठांय करून दवरून आसूंक पुरो. ती ह्या दिसा भायर वचून कोणाची गरज आसा तांकां ती तांचे ती वाडून घेवची. कालच्या दिसा आमी नाताला फेस्त आचरण केलें आनी आयच्या दिसा इगर्ज म्हणटा आमकां सांत स्टिफनाचें फेस्त आचरण करूंक उलोव दिता. सांत स्टिफन इगर्ज मध्येचो पयलो मार्तीर जावन आसा. जेजूच्या संवसारी जिवितांत जेजून स्टिफनाक आपलो शिस्तोन आपोवंक ना. स्टिफनान आपल्या स्वता कुशेन जेजूचो पाटलाव करूंक ना. बगार जेजूचे संवसारी जिवीत अखेर सावन सरकार सोडून पवित्र आत्मा आयल्या वेळा उपरांत धर्मदूतांनी जेजूचें काम मुंदरचिलें. जेजूचे मिसांव मुंदरचिलें. जेजूचे मिसांव मुंदरचितना प्रमुख 2 कामां आसलीं. एक जावन आसा देवाचें उतर परगटचें. दुसरें जावन आसा सभा करचें. ही दोनूय कामां धर्मदूतांक करूंक कश्ट पडलें. त्या वेळार धर्मदूतांनी 7 जाणां वेंचले, नमियरले आनी तांकां दियोकोन म्हूण नांव दिलें. त्या दियोकोना पैकी एकलो जावन आसा सांत स्टिफन.
ताणें लोकांची सभा केली, देवाची सभा केली. आयच्या वंजारांत आमी आयकलें आनी जेजूच्या ताच्या शिसांक एक जागृत काय सांगता. तो सांगता मनशा लागीं जागृतायेन चला, कित्याक ते तुमकां नितीसभे हुजीर करतले आनी आपल्या सिनगोगाक तुमकां जरबदायेन मारयतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जरतेक रावयतले. तुमची जरती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता केली नाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडी तोच पळयता तो तुमचें तें उलयतलो म्हणटा जेजू. वय म्हज्या मुखार बाबानो आनी भयणीनो, सान स्टेफन देवाच्या कृपेन भरलेलो, देवाच्या शक्तीन भरलेलो आनी व्हड व्हड आजापा आनी आसार करूंक लागलो. सिनगोगांचे थोडे मुखार येवन ताचे ते तर्काक रावले. पूण तांचे तर्क स्टिफना मुखार रावूंक ना, ते सलवाले. त्या देखून स्टेफनाचे प्रण आमी घेवया आनी लोकांची सभा करूंक मुखार सरया. आमेन. बिटवणे गीत C49 पेज 116. उंडो आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. जिनी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखांत तुजे पातयेता. मोरये परी क्रिस्ताक प्रकाशीत करता, सर्गीचे राज बांदून आमी वावुरता. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व देवा बापाक मानताच जावन मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या आनी पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. भो मोगाळ बापा, आमा मनशा पासत आमच्या सुम्यान गवाय दिवच्याक भगेवन स्टेफन आपलो जीव दिवंक पडसरलो ना. विश्वाची शिसाचो मोग समरमून जेजूच्या अपरिमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ह्या बलिदाना वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक आनी कश्ट तकना मदें लगून तुका विश्वास रावंक आमकां बोल दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमेचे नांवे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व दुदाऱ्यान ससनच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्व तेन आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसाने आमच्या फायद्या असो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोल्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपा दिसता देवाक वळखून वता, ना दिसता वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचून आमची काळजा. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गींची सल दरबारा संगती तुजी महिमेची कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय.
बापा खरोच तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाची जण तुज्या पवित्रांतून धडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट म्हणून सत्संगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो आनी तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची त्याच बरी जेवण जात आसत ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांटले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान शिसणी कराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पसूत आनी समेज मनशे मस्ते वरवतले हे म्हज्या उडासा करात Bawarta sagut purgatoria. Somya Jesu, तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनः जीवन पावून आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणान उडास करता आनी हो जिविताचो उणान सर्वांची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव गेल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चलतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक पेटा पावल आमच्या गोली बापाक आनी सगळ्या एजके वर्गा बराबर तुका प्रेतमोगान वाडाय पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणची काकूत कर तांकां आनी तुजे शिकत मेल्या समेस्तांक तुज्या परचलीत मुखार मोल फाळोवंक फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता ओंकार मरी देवाची माय संगाती सांजुचे सपती भगवंत धर्मिता भगवंत स्टेफन आनी सर्व काळी तुका मनवल्यास त्या सगळ्या भक्ता बराबर सजनाय सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगाती तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोत वेदा बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडण्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेली प्रार्थना दीर्घीवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्र ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां घोस आनी आमकां तळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सुरंदार जेजू क्रिस्ताक येणें बरोवरच्यान आतरेकतले आमकां तुज्या उदार काकोदेन सर पातकांडे सुटाय आनी सर आतकांतली वाटाय महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भोंवतचे दिश्ट घाल
तुझ्या कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी घडा सांबाळ तूं जियेता आनी रोजत करता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. मोग आसो आनी एक बरो सुगुत सावन एकामेका शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शल्य संसाराचे पाप करता ती शल्याच्या जीवन आपल्यान ती सुभाग्य समेया तुमचे म्हाका फवना कोणत्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्या रिता हांवलो. मोग करूं एकामेकासून सोम्या तुवें केलोय तोसो. सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आधार दी कृपेसो. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत तूं पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजारा सामान हांवपात येता. खरोच हजारा सायमन हांवपात येता. हांव सर्वस्त प्रास हांव सर्वस्त प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीय रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात यो न्हू. म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात यो न्हू. हांव तुका वेंगून देता हांव तुका वेंगोवन धरता आनी आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवाडी जाता. हांव तुजें तें संपूर्ण एकवडी जाता. जेजू तुजें ताव न्हू. जेजू तुजें ताव न्हू. कितेंच हांवें केदेंच हांवें वेगळ्या ससांक म्हाका सोडी नाका. वेगळ्या सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा धर्मदितांनी नेमलेलो तुजो प्रधान सेवक भगेवन स्टेफाना पवित्र सभेंत उर्बेन गरजी बंदांची सक्रिय लागलो आनी ताच्या संभ्रमांग समायेर आमचे सोडून कच्चे कथी जल्मल्या तुज्या पुताची कोड्यान रगत आमी घेतल्या. ह्या धन्या पासून आमी तुका धन वाचता. आमकां आमच्या बाबांची सक्रिय करूंक उमेदीन बोर म्हणून मागता तुज्या पुताचे नांवी. आमेन. कोरोना पिड्या वरवीं कश्टतल्या पासून मागणे सर पदवीदार आनी काकुताच्या देवान तूं सगळ्यांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरस वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी मागता ती मागणी आयक. पिड्या बेगीनच ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक गूण कर. सोद वावरून आसान त्या दोतोरांनी ह्या पिड्याक बेगीनच वखद सोडून काडीचे जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांत वाडयांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जुक्ती मेटा काडीचे तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्तांच्या समेया वरवीं सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता. देवाचे उपकार. ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोजो बाळमोर येसो. ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो